तुमी हांगा पळोवंक शकता की सगळें हांगासर उदीक जाल्लेलें आसा. हांगासर कितें पावस बीन पडोंक ना. ओके, आनी ह्या पी पी डब्ल्यूचे पायपलायन हांगा फुटलेले आसा. 10 दीस जाले हांगासर उदीक वेस्ट जायत हांगासर. लोकांच्या कंपाउंडानूय उदीक पावलेलें आसा. रातचें खंय आनीक प्रेशर येता खंय, ते आनीक सगळें सारकेंच भितून भरता उदीक. हांगासर हे दोन हांगासर लोकांचे कंपाउंड आसा, तेतून वयता. आनी आत्तां म्हाका वागातोराचे थंयले थोडे लोक सांगताले, तांकां 25 दीस जाले काय उदीक ना. ओके, पियेवपाक ते बिजलरीचें उदीक यूज करतात, बॉटल्स हाडटात बिजलरीचें उदीक ते पियेवपाक आनी बाकीचे घरांतले वस्तू, कपडे, आयदनां धुवपाक ते टॉयलेटीक हेका तेका टँकर यूज करता. हे आतां 25 दीस जालेले आसा आनी हांगासर खूब जाग्यार अशें उदीक शॉर्टेज आसा. तुमी खबर आहा, आतां नॉर्थ गोवा थिये ते पायपाचे कितें तरी इशू जाल्लेलो आहा, थंयसून खूब कमी उदीक जाल्लेलें आहा. रेगुलर उदीक येना, थोडेच टायम येता, एक दोन वरांक थोडे थोड्यांक येता, सगळे खूब जाणांक येना उदीक. सगळे टँकराचेर डिपेंड आसा आनी बॉटलूय हाडटात. आनी हांगासर हे आतां पायपां हांगासर हे कसले कसले कामां चालू फोडटात हांगासर. हे पायपां मागीर पायपां फोडटात खंयचे, त्या दिसा उदीक येना पळय, त्या दिसा ते काम करतात आनी ते फोडून बीन वयतात आनी नेक्स्ट डे मागीर पळयता जाल्यार ते उदीक वतत आसता तेजें. आनी तांकां कोण पळयना, वॉर्ड मेंबरूय पळयना हांगासर आनी कोण ते ऑथॉरिटी आहा ते पळयना. ते कोण फोडले तांकांय पडलेलें ना. आनी हांगासर कितकेच लोक येता वयता, कोण एक आवाज काडिना ना. तेंचे एका रिप्रेझेंटेटिव्ह तांकां सांगना. मागता की पीडब्ल्यूडी तेंचे कोण जेई बीन कोण आहा तशें मागीर पळोवचें आनी मातशें बेगीनच्या बेगीन ते रिपेर करा की उदीक इतकें तुमी रिटर्न वेस्ट जाता. हांगा बील भरिना जाल्यार तुमी रोखडे डिसकनेक्ट करता. जे उदीक पसून येना तांकां बिलां येतात हांगासर. हांगासर कितके लिटर्स उदीक वचत आसा. मागता की मातशें ते बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेयात आनी तेंचो वॉर्ड मेंबर आहा तेका मातसो इलेक्ट जावन येयला न्हू, तुमी पळयात मातशें ते कितें चल्लां तुमच्या वॉर्डांनी तें.